पळया आमी पळयता स्वता बरे शिकपी कोण डॉक्टर कोणी आसा जाल्यार तांकां, इंजिनियर कोण आसा जाल्यार तांकां, CA कोण आसले आसा जाल्यार तांकां, आनी कोण बळे व्हडले मर्सिडीस गाडयेर आयल्यात वा व्हडले व्हडले हायब्रीड गाडयेर आयल्यात तांकां, आनी व्हडले व्हडले कोण बळे बिजनेसमॅन आसा तांकां, न्ही गे मागी गे न्ही. हां पप्पा असो एकलो आसा कुट्टू घालून ताका इंता ती. हां कांय शिकोवन ना बेट चाप ताका इंता ते. पण आमची चिंता पळय तशें आमकां व्हडले व्हडले मनीस जायचे, जाणवायेचे, सगतेचे, दुडवादीक पुरा जायचे. पूण सोमी कोणाक विनता पळय बा सगळी रात मागणें कर तो कोणाक विनता. हां अनपड्यांक मासली पाकतल्या मोगरांक न्ही बरोंक वतना जाल्यार सुंका काट्यार बसोन थंयसर टॅक्स कलेक्ट करतल्या न्ही तो कोणाकी व्हडल्या व्हडल्या मनशांक बिलकुल इसिना पळया. आनी ह्या 12 जाणांक तूं विनता साद्या मनशांक आमच्या पवित्र पुस्तकांत बायबलांत आमी पळयता 2 सल्ले आसात न्ही. एक सल्लो पोरनो सल्लो म्हणटा आमी, दुसरो नवो सल्लो. पोरनो करार आनी नवो करार. पोरनो सल्लो न्ही आमी पळयता तोय बायबलांत आसा, नवो सल्लोय बायबलांत आसा. पोरण्या सल्ल्यांत आनी नव्या सल्ल्यांत कितें विशेशता आसा? कितें विशेशता आसा? पोरनो सल्लो चड गरजेचो की नवो सल्लो चड गरजेचो? हां दोनी गरजेचे. हां चड गरजेचो खंयचो? दोनी. पोरनो सल्लो आनी नव्या सल्ल्यां मदें कितें चड व्यत्यास आसा? हां पोरनो सल्लो आमी पळयता तातूंत हो पोरनो सल्लो कोणें कोणा लागीं केल्लो? देवान इस्रायल परजे लागीं केल्लो. कोणा मुखांतर केल्लो? मोइशे मुखांतर केल्लो. मोइशे मुखांतर सिनाई पर्वतार 10 उपादेश दिवन हे लोकांक पाळूंक आनी तुमी पाळशात जाल्यार हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. नवो सल्लो कोणें केल्लो? देवान केल्लो. कोणा लागीं? हां पोरनो सल्लो देवान इस्रायल प्रजे लागीं मोइशे मारिफात केल्लो आनी नवो सल्लो देवान कोणा लागीं केलो? देवान ताज्या परजे लागीं, ताज्या परजे लागीं. परजा म्हळ्यार हांगा इस्रायल परजा मात्र न्ही. हो सल्लो फकत इस्रायला मात्र न्ही, अख्ख्या जनांगांक अख्ख्या संवसाराक केल्लो सल्लो. देखून देवान आपल्या परजे लागीं केल्लो सल्लो कोणा मारिफात केल्लो? जेजू मारिफात केल्लो. समजलें? हां एक म्हणजे देवान आपल्या पुता मारिफात केल्लो सल्लो. नवो मोइशे हांगासर आसा जेजू. पोरण्या सल्ल्याचें आचरण आसलें पास्काची शेळी न्ही. इजिप्तांत आसलो लोक इस्रायल बायसरच्या फुडें देवान एक शेळी तलाश करून सांगली न्ही. ती इतलो काळ पर्यंत तुमी ती पोसिजे. नेमलोलो काळ भरतच त्या शेडयेक जिवीशे मारीचे. ताचे रगत तुमी अर्दें लोकांचेर अर्दें कितें करीचे? तुमच्या दाराच्या दारवट्याक शेणयचे. ताजे उपरांत कितें करीचे? तें मांस कुडू भाजयेन खायचें. होय गे? हां देवान इस्रायल परजे लागीं ही परब आचरण करूंक, पास्काची परब जागरण आचरण करूंक उलो दिल्लो. होय की? आनी पोरण्या सल्ल्यांत कोणाचें रगत? शेडयेचें रगत. नव्या सल्ल्यान कोणाचें रगत?
जेजूचेन सरागात रुखाच्या उब्या आणि आडव्या खुंट्याक शेणायले वेगी पोरण्या सोल्ल्यांत देव कोणा लागी उलयलो मोईजे लागी उलयलो आरोना लागी उलयलो जोशुआ लागी उलयलो प्रवाद्या लागी उलयलो न्ही गे वेगी नव्या सोल्ल्यांत देवूस मनशा लागी उलयलो कोणा लागी देवूस जेजू देव मनीस जावन आयलो आनी तोच मनशा लागी उलयलो वेगी पोरनो सल्लो संपूर्ण की नवो सल्लो संपूर्ण हा नवो सल्लो संपूर्ण पोरनो सल्लो अर्दो तो संपूर्ण आता नव्या सोल्ल्यांत आसा आनी नव्या सोल्ल्याचो देव तो इल्लोसो रागिश्ट देव शिक्षा लावचो देव न्ही गे वय की न्ही कांट्याक कांटो काडचो देव वय की न्ही हां देखून बुर्तुगोल आयली देखून उज्याचो गंध कसो पावस आयलो देखून खरगां आयली पूण नव्या सोल्ल्याचो देव कितें संपूर्ण काकुळतीचो देव बक्षणाचो देव न्ही गे मोगाचो देव मोग पळया हांगासर मोग बरोवन वमतोता नव्या सोल्ल्यांत जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाच्या मोगांत रावो जाय म्हजो संतोष तुमचे ते आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर म्हजो संतोष तुमचे ते आसूं तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती हांव तुमच्या लागीं उलयलां आनी तुमी करूंक जाय जाल्लो उपादेश हो पाळूंक जाय जाल्लो उपादेश हांवें तुजो केल्ले बरी तुवें पयल्याचो मोग करचो तुमी एकामेकाचो मोग करचो पळया हो नवो सल्लो पोरनो सल्लो न्ही देखीक कळ्ळें गी देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी नव्या सल्ल्याची परसा की पोरण्या सल्ल्याची परसा हां नव्या सल्ल्या आमी कोणाचो चड मोग करूंक जाय नव्या सल्ल्याचो की पोरण्या सल्ल्याचो नव्या सल्ल्याचो कित्याक म्हळ्यार जेजू एक आमचो देव मनीस जाल्लो आनी ताणें ती शिकोवण संपूर्ण केल्या देखून आयच्या पयल्या वाचपांत बेरेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पाऊल बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार बोवा पुरबायन म्हणटा कितें म्हणटा आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार पळया आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज पडतीये ना आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज पडटी ना देखून तो म्हणटा अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो वय की न्ही पोरनो म्हूण काडलो आनी कितें पोरनें आनी प्रायश्च जावन आसा तें क्रमेण नापेंस जाता वय की तुमकां बरीं कापडां आसात नव्यान तें कापड हाडलें तुमी खंयचें न्हेसतात नवें की पोरनें हां पोरनें नवें न्हेसतात वय की नवें न्हेसतात नव्यांत नवें सव आसा नव्यांत नवें सव आसा नवें आसल्यार नवें सव आसा की ना आसा की ना मागीर नव्या सोल्यान नवें सव आसा पोरण्या सोल्यान कांट्यान काडी जाय हांगासर कितें म्हणटा तुमी कांट्यान काडचो न्ही कळ्ळें गी कितें करी जाय तुज्या उजव्या पाल्याक मारलें जाल्यार तुवें दावो पोलो दाखय जाय न्ही गे तुज्या आंगले विसरलें जाल्यार तुजो दोगलो कांडी जाय एक मैल चलोवन तुजे सांगात आपयल्यार 2 मैलां चलय जाय पळया पोरण्या सोल्याच्या विरुद्ध आसची शिकोवण देखून जेजू पळय कालवर रूम कळतना कालवर पर्वतार कितें केलें न्ही बापा बक्षी तांकां ते कितें करतात तें नेणान पळया संपूर्ण बक्षणाचो देव संपूर्ण काकुळतीचो देव संपूर्ण मोगाचो देव ह्या देवातय राग ना ह्या देवातय फारीकपण ना ह्या देवातय हगे ना ह्या देवातय शिक्षा ना पळया तसलो काकुळतीचो देव आमचो आनी हे सत कोण उगडापे करता नवो सल्लो उगडापे करता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो समजले देखून आमी नव्या सल्ल्याची परसा नवो सल्लो आमचो बरवसो
नवो सल्लो आमचो बरवसो वो बरवसो आमकां निराशी करिना. पूण थोडे फावटी आमी नवो सल्ल्याचे की चड खंयचो मो करता पोरण्या सल्ल्याचो. आमकां शिक्षा म्हळ्यार बारीक खुशी, फारीकपण म्हळ्यार बारीक खुशी, देखून आमी चड नव्या पोरण्या सल्ल्याचो मोग. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा हांगासर नवे साव नवो सल्लो मोगाची शिकवण. देखून जेजू कितें म्हणटा, हांव ह्या संवसाराक आयलां कित्याक आयलां, उजो लावंक आयलां. उजो कसलो फारीकपणाचो उजो न्ही, रिवेंज काडून घेवचो उजो न्ही. कसलो उजो, मोगाचो उजो हांव काण घेवंक आयलां, मोगाचो उजो लावंक आयलां. आनी हो उजो म्हाका आतांत उलयनात तुमी, उजो म्हाका म्हटल्यार सांगा, उजो म्हाका आतांच पेटलोलो जाय पेटलोलो. बळ्या मोगाचो उजो. देखून जेजू 12 जाणांक विंचता. 12 कितल्या जाणांक? 12 जाणांक विंचता. 12 जाणांक. पळया जेजू हेच्या सुवार्थेन पळयता आमी. हेच्या सुवार्थेंत जेजू दोंगरार सोडलो, रातभर ताणें मागणें केलें कोणाक विंचचें ही म्हूण. पळया कोणाक विंचचें, ही मोगाचो उजो पेटोवच्याक. आनी हो मोगाचो उजो जेरुजलेमान पेटलोलो तो आख्ख्या संवसारभर परगट करच्याक कोणाक विंचचें, कोणाक विंचचें. आमी जाल्यार कोणाक विंचता, कोणाक विंचता आमी जाल्यार विंचूंक म्हण सांगल्यार कोणाक विंचता आमी, कोणाक विंचता. हांगा आतां एक म्हाका 12 जाण जाय जे म्हूण हांवें सांगलें तुमकां, विंचून काड म्हूण सांगलें, कोणाक विंचता. हे मोगाच्या हाचे भयंकर पार्सलिटी आसा. मागीर जाय जाल्ल्याक न्ही, आतां म्हाका जाय 12 जाण, तुका कशें जाय जाल्लें विंचें तुवें. पळया आमी पळयता, स्वता बरे शिकपी कोण, डॉक्टर कोणी आसा जाल्यार तांकां, इंजिनियर कोण आसा जाल्यार तांकां, CA कोण आसले आसा जाल्यार तांकां, आनी कोण पळय व्हडले मर्सिडीस गाडयेर आयल्यात वा व्हडले व्हडले हायब्रीड गाडयेर आयल्यात तांकां, आनी व्हडले व्हडले कोण पळय बिजनेसमॅन आसात तांकां, न्ही गे मागीर गे न्ही. पप्पा असो एकलो आसा कुट्टू घालून ताका इंता ते, कांय शिकोवन एबेट चाप ताका इंता ते. पण आमचें चिंता पळय तशें आमकां व्हडले व्हडले मनीस जायचे, जाणवायेचे, सगतेचे, दुडवादेक पुरा जायचे. पूण समी कोणाक विंता पळय, बा सगळी रात मागणें कर तो कोणाक विंता. अनपड्यांक, मासली पाकतल्या मोगरांक, न्ही बरोंक वचना जाल्यार सुंका काट्यार बसोन थंयसर टॅक्स कलेक्ट करतल्या, न्ही तो कोणाकी व्हडल्या व्हडल्या मनशांक बिलकुल इसिना पळया. आनी ह्या 12 जाणांक तो विंता, साद्या मनशांक कळ्ळें, 12 जाणांक विंता. जुदास एकलो ताकाय विंता, आसूं दी तोय जायचे पळया. आनी ह्या 12 जाणांक विंचूंक कितें करता पळया. 12 जाणांक सादे मनीस ते समाजांत खंय पेपरार तांचें नांव येवंक ना, कडल्या उंचल्या सिनेगोगांनी वा देवळांत तांणी व्हडल्या प्रसंग दिवंक नात. दोणीचेर मासली पाकून मात तांकां गोत्ता आसा, समा वस्तू न्हेसूंक तांकां गोतू ना. असले एक सादे मनीस जेजूचे पाटला उदार जावन तो विंचता. कित्याक विंचता पळया, आपणा सांगाता आसचे खातीर. पळया कोणा सांगाता, आपणा सांगाता आसचे खातीर. आनी उपरांत सुवार्ता परगट करचे खातीर. पळया व्हडले व्हडले मनीस विंचले जाल्यार ते जेजू लागचे आयकता, ते जेजूचे आयकता, ते जेजूक शिकयतात. अरे तें न्ही, अशें न्ही, तशें अशें न्ही, अशें कळ्ळें गी जालें, तशें न्ही अशें शिकयतात. जेजूचे आयकनात, सवाय बुदवंत आसता थोडे, न्ही तशें न्ही अशें, तशें न्ही अशें. थोड्यांक तांच्यांत जायचें, गुत्तू ना जाल्यार व्हडली तांच्यांत जायचें. तसले मनीस ते इल्लेशे हाय वेट्याचे, तसल्यांक जेजू आपोवंक वचना.
ताचे सांगाता कोण रावतात पळय पाप सादे मनीस तांकां मात ताणें आपयलें तांकां मात आपयलें कित्याक ताचे सांगाता रावोंक ताचे सांगाता रावोंक मात्र न्ही ताका पळोवंकू पारखूंकू आनी ताचे लागचें शिकोवंक ताका पळोवंकू पारखूंकू आनी ताचे लागचें शिकोवंक आनी शिकल्या उपरांत पळया तो अनुभव जोडूंक आनी ते बळवंत जावंक सक्तेवंत जावंक धैर्यादीक जावंक आनी तांणी पळयल्लें भोगुल्लें अनुभव केल्लें 10 जाणां मुखार सांगूंक हे मिसांव 12 जाणांचे देखून तांकां तो दिसता तांच्या सांगाता रावयता आदी गुरुकुला म्हणलें आसलें न्ही गुरुकुल सिस्टम आसलें वय की न्ही गुरुकुल म्हळ्यार गुरुकुल न्ही गुरुकुला वय की गुरुकुला म्हण आसलें थंयसर शीस आसताले आनी तांचो हे मेस्त्री आसतलो न्ही मेस्त्री तांकां शिकयतलो हे मेस्त्रीक ते पळयताले आनी मेस्त्री बरीत ते जाताले न्ही की आज जेजू एक गुरुकुला उक्तें करता कळ्ळें न्ही गुरुकुला एक विद्या म्हळ्यार कितें म्हणटात शिकपा केंद्र एक उक्तें करता आनी ह्या शिकपाचो गुरू कोण सोमी आनी 12 जाण शीस जेजू लागचे शिकोवंक भायर सरतात पळया आनी जेजू तांकां कशें तरबेत करता पळया कशें तरबेत करता पळया कशें लाजराक जिवन तुटोवन नायम गांवच्या विधवीच्या पुताक जिवन तुटोवन जायराच्या दुवेक जिवन तुटोवन पळया ह्या 12 जाणांक कसली सकत तो तांच्या काळजा भितर घालता की मेल्ल्यांक जीव करची सकत ह्या मनशा पुताक आसा म्हळ्यार तो जिवांचो देव जीव आनी जिवंतपण ताचें तें आसा म्हळ्या असले स्पिरीट तांचे व्हरता उदका वयल्या चलता तो न्ही वय गे उदका वयल्या चलता खंयचोय मनीस संवसारांत खंयचोय मनीस जावं खंयची जिवी जावं उदका वयर चलिल्ली आसा ना पण जेजू उदका वयर चलता हांगासर म्हळ्यार सर्गा संवसार असो रचणार खंयचें उदक ताका बुडोवंक शकना खंयचो उजो ताका उलपोवंक शकना उज्याचेर उदकाचेर पदवी आसलेलो एक सत्यवंत देव म्हूण तो तांकां शिकयता पळया आनी हे सगळें पळयल्लें ते तांचो अनुभव राजकरण तूं दवरता राजकरण दवरतात थाबर पर्वतार आपूण व्हरता थाबर पर्वतार तो रुपांतर जाता आनी रुपांतर जाल्लें दृश्य आयकल्लो थाळो तो आयकोन ते पळोवन सगळे शेवटतात ते धरणीक शेवटतात आनी अशें ते प्रेरीत जातात आनी म्हणटा स्वामी आमी हांगाच रावया म्हळ्या अशें हंतांनी असर्या अजापांनी आनी शिकोवणेनी उतरांनी जेजू कितें करता तांचे ती सकत प्रेरीत करता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मेल्या उपरांत सर्गी सोडून गेल्या उपरांत जिवन जावन सर्गी सोडून गेल्या उपरांत पवित्र आत्म्याक फाटयता घेया पवित्र आत्म्याक जांची पातकां तुमी बक्षता ती बक्षतली जांची पातकां तुमी बक्षना ती बक्षची नात घेया वसा सगळ्या संवसाराक ही बरी खबर मोगाची बरी खबर सगळ्यांनी परगट करा देव मनशाचो मोग करूंक आयला आनी तो मोग करता मनशांक द्वेशिना मनशांक शिक्षा लायना आनी देव बक्षुसो ह्या काकुळदार देवा सरशी पाटी येया म्हणून बरी खबर परगट करा वसा आनी हे 11 जण मातियास मागीर सर्वलो 12 जण आनी एकलो उपरांत सेलवलो सावलो पावलो आनी ते पळया सगळ्या संवसाराक गेले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो 2000 वर्सां फुडें 2000 वर्सां फुडें आतां जे बरी वॉट्सअप ना फेसबूक ना इंस्टाग्राम ना न्ही गे वय गे न्ही आतां जे बरी यूट्यूब नात चॅनलां नात आतां जे बरी कारां नात बसां नात ट्रेनां नात विमानां नात दोरयो आसलो दोरयांत ल्हान दोणी ह्या दोणीचेर वचून गांवां वचून गांवांची सोदनां करना पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो 2000 वर्सां फुडें सांत थॉमास कॅलिकट आयलो मदुरई गेलो वय गे पळया आनी सोम्याची सुवार्ता परगट जाली अस्कत म्हूण लेखलेल्या त्या मनशांक देवान बळवंत केलें आनी आपल्या लिखणेन आनी आपल्या उतरान आनी आपल्या करणेन सोम्याक तांणी साक्ष दिली आनी सोम्याक तांणी परगट केलें अस्कत्यांक तांणी विसलें आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्यान आमकां ह्या आपयलां गिना
आमकां विसलांक येना हांव हेंच करतगी हांव जाणारी गी नाही तूं खंयच्या स्थानार आसाय त्या स्थानार तुका सुम्यान आपयलां कित्याक आपयलां तुका कित्याक आपयलां सांगा कित्याक आपयलां हा सुवार्थ परगट करूंक डायरेक्ट हां सोम्यान तुका आपयलां कित्याक पयलें ताचे सांगाता रावूंक पूण आमकां सोम्या सांगाता रावूंक फुरसत ना कळ्ळें इगर्जेक आयल्यार 1 घंटे भितर मिस जायचे फादर 1 घंटे भितर इल्लें लांब जाल्यार येदो पाद्रे बसो येदो लांब शर्मा उलयलें उलयता सांगलें सांगता टा आमकां टायम ना रोसाक गेल्यार फादर 10 मिनटांनी मागणें जायचें सोम्या सांगी आमकां रावोंक वेळ ना कित्याक आमकां मागीर डान्स करूंक आसा मागीर आमकां बाटली वांटूंक आसा देखून आमकां वेळ ना मोठ्ठें मागणें पुरो मोठ्ठें मीस पुरो आराधन 1 घंटो नाका 15 मिनटां पुरो सोम्या संगी आमकां रावोंक नाका मागीर सोम्याचें शिकचें घेताळा हा सोम्याचें उतरां शिकचें घेताळा सोम्याचो अनुभव आमकां जावचो घेताळा सोम्याचो अनुभव जावंक सोम्या संगीत रावल्यार मात्र न्ही म्हज्या सांगाता रावल्यार मात म्हजो अनुभव तुमकां जावचो म्हज्या सांगाता रावना जाल्यार तुमकां कितें कळटा हांव कोण म्हणून कशें कळटा सोम्या सांगाता रावल्यार मात सोमी कोण म्हणून तुमकां कळटा की ना सोम्या सांगाता रावोचें सोम्याचें आयकचें आनी सोम्याचो अनुभव आमी पळय जाय थवळ हांव प्रेरीत जाता आनी त्या सोम्याक परगट करूंक शकता सोम्या सांगाता हांव रावना सोम्याचें हांव आयकना सोम्याचो अनुभव म्हाका जावचो म्हळ्यार कसो आनी कशें हांवें परगट करचें सोम्याक पयले पटी विचारल्यार म्हणटात तुका सोम्या आपयला कित्याक परगट करूं बेश्टें परगट करूंक जाता तुवें शिकल्या शिवाय परगट करूंक जाता तुवें उपयोग शिकल्या शिवाय हेरांक उपयोग दिवंक जाता तुवें ड्रायव्हींग शिकल्या शिवाय हेरांक ड्रायव्हींग करूंक जाता जायना तुवें खुद्द शिकत जाय उपरांत परगट करी जाय आनी शिकचें जाल्यार तुवें कोणाक सांगता आसा जाय सोम्या सांगता आनी तें आमी करना आमी सगळ्यां सांगता आसता सोम्या सांगता आसतना देखून थोडे दांपिया म्हज्या मोगाच्या भावभणी न्हू पयल्यान पयलें सोम्या आमकां आज आपयता तसो आपोस्तल जावंक आपयता ताचे पाटलावदार जावंक आपयता सोम्या आमकां पूण आमी पयल्यान पयलें सोम्या सांगता आसचें प्रयत्न करीत सोम्या सांगता रावचे प्रयत्न करीत सोम्याक आयकोवचे प्रयत्न करीत सोम्याचो अनुभव जोडचे प्रयत्न करीत उपरांत तो अनुभव आमी हेरांक थंय वांटूंक शकता आनी आमी बळवंत सुवार्थेगार परगटणार जावंक पावता असली कृपा आमकां निरंतर मेळो म्हण प्रति रितीन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.